गेला आमी हो हे पळयला जो एंट्रन्स केला पळय तो हिंगा सद्याक थिंगाय सायबिनीच हें आहा तर हे एक हिंगा मागीर आतां सायबिनीचें फेस्तूय जातलें 23 तारीख मागीर तेन्नाय हिंदू आनी क्रिस्तांव हें आहा पळय तर हे एका आतां हो आमी पळयला पळय तो हें घाला दोनूय सायडा सायबिनी वय कितें कितें हें इम्पोर्टन्स कितें आहा तेका हें तुवें एक खूब बरी ऑब्जर्वेशन म्हणजे म्हाकाय तें जेन्ना हो गेट जो भुरग्यांनी म्हणजे हो आतां एक 2-3 वर्सांनी आतां ह्या वाड्या वयले थोडे भुरगे आसा तेणी तो वेनेवर तेजो फेस्टिवल तांकां गेटी उबारपाक बरें दिसता सो तेणी आयडिया करून डिजायन करून ही गेट केली जेन्ना आमी पळयलें की वयर सृश्टी शांतादुर्ग आसा पळय म्हणजे ती जो रूप आसा न्हू ती तशी गांवांत भोंवता अशें आमचे लोकांचें हें फोंड्यार बसून ती भोंवता आख्खो रावंड मारता रातची आफ्टर 12 ऑन स्पेशली ऑन वेनसडे ती जाली आनी तुवें दुसरे सायड सकयल पळयत जाल्यार तुका सुशेज सायबिणी आतां सुशेज सायबीण म्हटल्यार कोण तर हांगा आनी अशें मुखार एक कपेल आसा आनी त्या सुशेज सायबिणीचे फेस्त म्हणजे आवर लेडी ऑफ अझम्पशन लेडी ऑफ मोर सक्सेस ही जे फेस्त आनी आमची इत्रुसाचे म्हणजे हिंदूचे जे फेस्टिवल आसा आनी हे फेस्त हे कोइन्सायड जाता ऑलमोस्ट जो आमी सॅटर्डे इत्रूस स्टार्ट जाता पळय संडे चडशे ते फेस्त येता नाजाल्यार ते मातशे मुखार नाल्यार फाटल्यान येता सो त्या वेळार ऑन संडे सुशेज सायबिणीची पालखी तशीच गांवांत भोंवता आनी त्याय फेस्टिवलाक कॅथलीक आनी हिंदू हे सगळे मेळोन ते सेलेब्रेट करतात पालखेक खांदो मारपाक सगळे हिंदू असतात ते अरेंजमेंट सुरू करपाक कितलेशेच हिंदू असतात गांवांत आमच्या मंडूर विलेजान जो चर्च आसा पॅरीश आसा तेजे अंडर हे चलता तांची कमिटी आसतली पूण ऑर्गनायज करपाक हिंदू भावूय तितलेच उमेदीन भावता आनी त्या दिसा फेस्ताच्या दिसा सगळे येवन तिका हार घालतले तिची पालखी वाटेर वयता ते थांबून जशे आमच्या शांतादुर्गेक घालता तशे तिकाय लोक हार घालता तिजे आशिर्वाद घेता पालखे पोंच्यान वयतात सो ही जी एक सेक्युलर हें आशिल्ली हिंदू क्रिस्तांव भाव हांगा आमी आनी ते मागीर तशेंच मेळा दिसा आमगेर येता शेवयो खाता आमी वाडटात शेवयो कॅथलीक आनी इतले बरे भशेन आमी हांगा रावतात आनी एक एग्जाम्पल फॉर कम्युनल हार्मनी कशी आमच्या गांवांत आसा आनी सगळे आतां ह्याकाय बी सगळे तुका आतां हांगा दिसतले कितलेशेच आमचे कॅथलीक भावूय हितून सेलेब्रेट जाता पार्टी घेवन ढोल तडे वाजयतात सो अशें आसा सो गांवांतलें ही गांवपण जें आसा भाव अशें समजता ते म्हाका दिसता जपून दवरला आनी हे फेस्टिवल्स आर मोस्ट इम्पॉर्टंट फॉर दॅट आनी भुरग्यांनी म्हाका खूब बरें दिसलें की यंगर जनरेशन सुद्दां जेन्ना हो देडटो केलो तयार आनी ते जाणा कित्याक तेन्ना सुशेज सायबिणीचें फेस्त ह्या हितूंतल्यान वयता सो तेणी तिजी इमेज दवरल्या आनी अशें परफेक्ट अशी म्हाका दिसता तुका खंयच गांवांनी ही हार्मनी देवाचे हें आसा म्हणजे डेटीज आसा पळय तेंच्यो आनी सेंट आसा पळय तेचे अशें सो इट्स अ हायलायट ही आमच्या हाजी आनी बाकीच्यो गेटी बिटी सगळ्यो ते करता पूण हे तुवें सुद्दां पळयलां कितले बरें गांवांत खूब आर्टिस्ट आसा हे सगळे हें करतात आनी फ्लोटाकूय पार्ट घेतात ते मागीर रोमटामेळ कॉम्पिटिशनाक वयता ते नरकासूर कॉम्पिटिशनाक वयता ते टॅलंटेड भुरगे आसात आनी ते टॅलंट आपले बरे हेका वापरतात अशें दिसता म्हाका सो इट इज गूड यंगर जनरेशन